Pita, Povitratmya, Moja Adarak Pavat. Amen. Ami Sogli, Kenna Kennai, Magne Kuttao. Ani Tsorche, Amchat Pasot Magtao. Jesun Sangla, Ekamekatso Mok Koratmun. Ani Eke Bashin, O Mok, Dusre Sove Dakung Shoktao, Tancha Pasot Magon. Suru Koriator. Ami Zauna Sat Ek Somudai. देखून तोडो वेल सारुया एकामेका पासोत मागून पाप साहेबाचे इंतेसाव दोर एक म्हयन्याक पाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता. ऑगस्ट 2020 सोमदिरांत वावुरपी आनी सोमदिरांतल्यान आपली वेवसाय करपी सगळे जावं ते तारवटी मासली मारपी आनी तांचे कुटुंब तांचे खातीर देवा लागीं मागुया. आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्राव गोंया आनी दामाव पासोत मागुया. ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया. आपले जिवीत देवाक संस्कारलेल्या पासोत खास आमचे दायोसिजीन वावुरतल्या पाद्री बाव तांचे पासोत. कॅरिस्मॅटिक नोरसोनेचो भांगारा उत्सव जातलो ओतुबरान 2022 वर्सा. आमी एक एक दीस मेजतांव ह्या भांगारा उत्सवाचो मेळावो जो जातलो मुंबय शारांत. दर एक दिसा नोरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागतांव. तेच भाशेन आमी मागतांव एक एक नोरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण मागणें. काकलुतीन बोललोल्या दयालांनी मोगाल आमच्या देवा, तुजो मोग मितमेर नासलोलो, सत करून तूं रागार जायना. तेच काकलुतीन आनी दोये मायेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे चुरचुरे कर. आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या घोटायेन भर आनी आमची राखण कर. देवा आमचे बापा, तूं बोलो आनी बोक्षणें दितलो देव. तुका उलो मारतल्या तांय तूं सदांच मोगाल. आमच्या मागण्याक कान दी आनी आमचो तालो तुज्या कानार पडटोच तुजी काकलूत आमकां फावो कर. आमच्या संकश्टाच्या वेळार आमी तुका उलो मारतां. आमकां बरवासो आसा तूं आमकां जबाब दितलोच. कालुकाच्या सगळ्या शक्ती आड आमची राखण कर आनी आख्खो संवसार आपल्या मुठीन दवर. ताचेर आकांतवा चलयतल्या कोरोना व्हायरस हे काळोखी पेस्ट पिडेंतली आमकां निवार. तुजे पवित्र नांवा खातीर आमची सुटका कर. आमचो पूर्ण विश्वास फकत तुजेरूच आमी देवतां. हांव नितळ जातलो वाटाय म्हाका हांव वाटतलो बेकय सोमया हांव नितळ जाता तुका सांवा. दोनिया आमच्या काळजाच्या कोलायकतावन नम्रतायेन आमी तुजे लागीं प्रार्थून मागतांव. आमचे मागणें आयकून घे. शेतकामती आमच्या भयणी भावाचेर तुजी नदर घाल
तुजो कुरपेचो आशीर्वाद तांचेर घाल। आनी सुरू जाल्ल्या पावसाळ्यांत भरपूर पावस वतय आनी तांच्या कश्टांक सुफळ पीक फाव कर। उप्रासलोले परिस्थितीक लागून माप मेजप करून जायना तितली आमची भाव भयणी बेकारपणाक सापडल्यांत तांकां सगळ्यांक नोकरी फावो कर। आख्ख्या संवसाराचेर तुजो गिरीत आशिर्वाद घाल आनी जेवण कांय नासतल्यांक बुकेक सापडलेली जीं भुरगीं जांची लागीं आसा तांणी नासतल्या सोवें आपल्या जेवणाची वांटणी करूंक तांकां उदार कर। आमच्या भुरग्यांक आमच्या देशाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुजे कृपेन भर। हांव नितळ जातलो वाटाय म्हाका हांव वाटतलो पे कोई सोम्या हांव नितळ जाता तुका सावा जायते आमचे यादनीक भाव पिडेस्त आसात, आपलो वावर करताना घुस्पतात, निराशीपण भोगतात, जाणटे पिरायेर पावल्यात आनी एकसूरपण भोगतात। तांकां सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात ती म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव बापा। आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक भोगशिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टालनेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार। नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ऑस्ट्रेलिया मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यून मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। तुमी एकसुरी नात, तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली। जरूय तर तुमकां जाय आमी कसल्या तुमच्या इंतेसांवां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 800-745-7376 ऑर 9921878446 नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते 8 पासून। जाणा जायत की आमचो एक विनोती जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली।